मोगाच्यान आयताराच्या आराधनाक तुमकां समेस्तांक आमचे वांटू जॉइन जाल्ल्या फेसबुकांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. ह्या घडयेर आमी मागणें करया आनी आराधनाक या. सर्ग आनी संवसार आसलेल्या देव बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका हगोळा दिता, तुका महिमा जावन सुमया म्हूण मागता. पवित्र आत्म्या तुका स्वागत करता. देवाच्या पवित्र आत्म्या आराम जावन अंत्य म्हणटर तूं सोले म्हूण मागता. तुजी भुरगीं समया आमचे वांटू आराधनाक जॉइन जाल्यांत. समया देवाच्या पवित्र आत्म्या तूं तांकां बोर म्हूण मागता. तुजे उतार म्हणटा जो सद्या 4:20 म्हणटा तुका आराधना करतले उमकींत म्हूण जायचे, सत्यात आनी आत्म्यांत आराधना करतली जायचे म्हूण तुजे उतार सांगता. ह्या घडये सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधना करूंक तुज्या पवित्र आत्म्यांत आमकां समेस्तांक भर. आमी समेस्तांनी केल्लें आराधनान सुत्यन तुका महिमा जावन म्हणून तुले प्रार्थना मागता. आमकां संपूर्ण आमी तकशिता समया तुजे मुखार तकसून तुज्या बग्यान पांयादाळ येवन तुका आमी स्तुती करता, तुका आराधना करता. समया जेजू आमच्या आराधना स्तुतीत आमचो धंप वयर गेल्ल्या खातीर अर्घ दिता. समया तुवें स्विकार केल्ल्या खातीर अर्घ दिता. समया मुखली घडी आमकां चलय म्हण तुजे प्रार्थना विनंती करपाक मागता. हरी एकल्यांचे मन कंट्रोलाक हाडून घे. समया जेजू दिश्ट तुजे रसन म्हण तुजे प्रार्थना मागता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जेवच्या नेमे आमेन. आमी समेस्त मेळोन आता ह्या घडयेर आमच्या समया देवाक आराधना करया. आमी देवाची उपस्थिती आमच्या मध्ये आसा. तुझे प्रेझन्स आमच्या मध्ये आसा. तुझे अभिषेक आमच्या मध्ये आसा. तो एक एकल्याक तुमकां भरता, ताच्या आत्म्यान भरता. कडे कलर म्हजो आत्मो बरी एकल्या वेळ हांव देव येतलो म्हणून ताणें प्रॉमिस केला. होली जावन आसा. 20:04 हलगडे ताका आड पडून आराधना करता. हरी एक देवदूत
शरोपी ताका आड पडून आराधन करता आमचे सोरेश्वर देव राज करता योग्य जाणाचा योग्य जाणाचा त्याच्या एनर्जीकात बरता देवाच्या आत्म्यात बरता तुमका बरोबर सुते तो पावो तुदे पवी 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 सराची पाता बक्षिला सराची पीडा गुण केला समयाची जुना पुरुषारामची समेस्त फटका बक्षिला सगळ्या मनुष्याकडे फटका बक्षिला खरी एकली पीडा देवाची उतर म्हणतात ताणे आमची समेस्तची पीडा ताचेवर काढली तो बरो देव जावन आसा कोण ताचे सरसी येतात ती ताका घेतनाच तो ताका सोन दर्शन होली जावन आसा तो होली जावन आसा बरो सत्य तो पावो तो दे पवी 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 तो बरो देव जावन आसा तो पवित्र जावन आसा तो पवित्र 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 म्हणून व्हडल्या शब्दांत उक्तापणाच्या धरतात ते जोम बरें तें आसा व्हडलो जोम हांवें पळयलो व्हडलो देवदूताचो जोम हांवें पळयलो व्हडलो जाती खुला भाशेचो एक जोम हांवें पळयलो म्हणटा ती वत्तो शब्द तो पवित्र पवित्र जावन आसा त्या पवित्र देवाक आमी आराधना करया ताका आराधना करया आमी ताच्या सरपडया ताका आमी तुज्या बाया दळा आमी सरपडया आमी आमकां ताणें जिवान दवरला मगाच्यान हो दीस कोणाचो बाग ताणें फावो केला कुत्तलो तो खालालो आसना जाल्यार आमकां ताणें जिवान दवरला ताका स्तुती करगे आराधना करगे ताच्या सरसीन आमी आसा गे म्हण वय मगाच्यान
उतार तुवें दोनी हात उसोन मनशा पळयाक कितलो मोग करता म्हण तुवें दाखोवन दिलें समय उतार म्हणटा बापा बापान संवसार असोय मोग केलो आपल्या एकल्याक पुताक ताणें दान दिलो ताणें नासवण सरेंडर जाय सम्या हाता केला म्हाका बक्षी सम्या हांव म्हाका समर्पण दिता सम्या कळीत नासतना हांवें हाता केला म्हाका बक्षी तुका समर्पीत हांव आम्ही तुझा मोग करता सम्या आम्ही केल्ल्या बरं वर्क तो मोग तुवें आमकां केलाय सम्या या आनी सत्मानता सम्या सम्या आमी समेस्तांनी मेळोन ह्या घडयेर केल्लें आराधन स्तुत्यंत तुका महिमा जाल्ल्या खातीर अर्घ दिता कित्याक तूं महिमेक तूं एकलो योग्य जावन आसाय स्तुतेक योग्य जावन आसाय आराधनाक तूं योग्य जावन आसाय प्रियेक मान महिमा तुका जावन मागता आमेन मोगाच्यानो ह्या घडयेर तुमी आनी आमी मेळोन आमच्या सरस्पर देवाक आमी स्तुती केली ताका आराधन केलें आमी आमची आराधन स्तुती ताणें स्विकार केली ह्या घडयेर आमी देवाचें उतर आयकूंक या देवाच्या उतरांत जीव आसा देवाच्या उतरांत सकत आसा देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर दोन दरीच्या तलवारी बरी जावन आसा एका मनशाचें जिवीत तो परिवर्तन करूंक देवाच्या उतरांत साध्य आसा मगळा बापा तुका हांव अर्घ दिता म्हाका संपूर्ण तक्षिता तुजे मुखार तुजें उतार तूं उलय म्हज्या तोंडां जावन कोण कोण आयकता तेगे सम्या ते जीव जोडून घेवन म्हण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता सम्या 100 फोड दिवन म्हण मागता बापा सम्या तूं उलय पवित्र आत्म्या म्हज्या तोंडां जावन उलय म्हण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता आमेन मोगाच्यानो आज आमी देवाचे उतर आयकया जोहांचो 14 अध्याय 14 ओळ 16 तावन आमी 18 पर्यंत वाचून आमी समजून काडया आमी 15 जावन वाचया तेन्ना आमकां कंप्लीट समजता तें उतार काले म्हण तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात जो सद्या 14:15 तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार आमी जेजूचो मोग करता वयस जाल्यार निजा की वयस जाल्यार आमी जेजूचो मोग करता जाल्यार म्हजे उपदेश तुमी पाळटल्यात म्हणटा काय म्हणटा ती उपदेश सोम्याचे उपदेश आमी चिंता उपदेश ओल्ड टेस्टमेंट 10 उपदेश दिला ताणें म्हणून नवे टेस्टमेंट वाचत्यार कळटा कितले उपदेश ताणें दिल्यात की म्हण हर एक तो उलयल्लो उतार ते उपदेश जावन आसा सम्याचे उपदेश जावन आसा तुमी फाळटल्यात म्हणटा मुखार काले म्हणटा तो पळया तो वळू हांव बापा लागीं मागतलो म्हणटा एक उतार आमी पाळटा जाल्यार मोगाच्या भावानी भयणे आमी उतार पाळटा जाल्यार उतरान आमी चलता जाल्यार थोडो बापा लागीं मागतालो काले म्हणटा थोडो बापा लागीं मागतालो तो तुमकां एक मादादार दितलो थोडो मागतालो तुमी उतार पाळटात जाल्यार
तो वळाव बापालागे मागतलो, बाप एक तुमकां मदत दितलो. हेल्पर जायचे आमकां संवसारार जियेचेल्यार. काळोख बरलो संवसार जावन आसा, खोटेपण बरलो संवसार जावन आसा, फोटयांचो संवसार जावन आसा, स्वार्थान बरलो संवसार जावन आसा, पातकान बरलो संवसार जावन आसा. आमकां त्या संवसाराच्या मध्यागात आमकां जियेचें. जेजू म्हणटा हांव उजवाड जावन आसा, तुमी उजवाडान चला म्हणटा. हांव उजवाड जावन आसा, म्हजे पाटलाव करा म्हणटा. आतां आमी ताचो पाटलाव करचे, उजवाडान चल जाल्यार आमी कालें करचें मगाचें न्हू. आमकां कशें चलचें आमी? आमच्या बळांत आमच्या सक्त्यान आमकां चलोवन जाता गी? या आमी समया कांय म्हणे वर दिया जाता गे तांतू? जायना, जिवंक जायना तशें. समयाची उतार काड म्हणटा, तुमकां मदतदार दिता म्हणटा. खंय आसा मदतदार? खंयचे कटवणार वस्ती करता गी तो? या खंयचे वस्तूचेर तो वस्ती करता गी तो मदतदार? तो खंयच्या कटवणार खंयच्या वस्तूचेर, खंयच्या बगवून जाग्याचेर तो वस्ती करना. तो पवित्रत्व तुज्या खातीर, म्हज्या खातीर दिल्लो पवित्रत्व. आमकां सहाय करच्या खातीर, ह्या संवसारांत जिवंक, काळोख भरल्या संवसारांत आमकां जिवंक तो सहाय करता. तुवें आनी पातकांत पडनाशें. समयाचे उतार आमी समजून काडून त्या जियेचें म्हणून तो आमकां मदत करता. मदतदार उडोवन काण घ्या. पवित्रत्व व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. देवाचो पवित्रत्व व्हेरी इम्पॉर्टंट. देवाच्या पवित्रत्वाचे आमकां अनुभव जायचे पवित्रत्वाचो. हांगा देवाचें उतर म्हणटा, वो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. काय म्हणटा देवाचे? वो तुमचे सवे सदां काल रावतलो. केदाळा देवाचे उतर पाळटांगी तो आमच्या थंय सदां काल रावतलो. जेजू क्रिस्त 3ऱ्या अध्यायान माथ्याच्या जोन बाप्तीस पयिस्तान दितलो. लंबा एक लायन लागिल्ली ती. पत्की येवन ताच्या पाताक उसारन ते पयिस्तान काणयतले उदकांत बडोवन. जेजू येवन रावता लयनीक. म्हाका पयिस्तान दी म्हणटा. तुका पयिस्तान दिवंक हांव योग्य न्ही म्हणटा तो. ना, सद्याक उतार कालें सांगता तशें म्हाकाय सोलाचे. उतार हांवें पाळीचे, ताची आज्ञा पाळीचे. ताचो अर्थ तितलोच. तोय बुडोवन पयिस्तान काणयलें जोनच्या बाबतीच्या हातांत. ते दाळा वो म्हजो मोगासो पूत जावन आसा, हाचे आयकया. म्हळ्यार ताचेर पारव्या बरी आलो पवित्रत्व देवलो. पारवोनी पारव्या बरी हांवें पळयलें, पवित्रत्व ताचेर देवलो म्हणटा. ताचे उपरांत जेजू खंय गेलो? ताच्या उपरांत देवाचो पवित्रत्व ताका अरण्याक व्हरून गेलो म्हण देवाचे उतार सांगता. 40 दीस ताणें उपास केले म्हणटा. दीस आनी रात ताणें उपास केलो. कशें ताच्या बळान जालें की पवित्रत्व, होली स्पिरीट पवित्रत्व्यान भरोन आसलो तो. आज तुवें आनी हांवें उतराक पाळो दितना, ताचे कायदो आमी, ताचे उतार आमी पाळटना, ते जाणां पवित्रत्व तुमकां तुमचेर देंवता. पवित्रत्व तुमकां सहाय करता, म्हाका सहाय करता. देवाचो पवित्रत्व तो तुमकां आनी आमकां दिल्लो पवित्रत्व मदतदार. कशें जिये गी म्हणलें तो शिकयता. सोमेसो आमी पाटलाव करी जी म्हणलो तो देवाचो पवित्रत्व आमकां शिकयता. ती देवाचे मुखार उतार म्हणटा, तोत्त तो स्वताचो आत्म म्हणटा. तोत्त तो स्वताचो आत्म. परते म्हणटा, संवसार ताका घेवंक शकना. तुमी आतां पवित्रत्वा विशीं आमी उलयता जाल्यार काले पवित्रत्व उलयता खंय दिसता म्हाका म्हणटा. तांकां गुत्तय ना त्या विशयांत पवित्रत्व काले म्हणून. देवाचो 3रो व्यक्ती जावन आसा तो.
गुत्थेना पवित्रत्वाच्या विषयात एक सोप दिवले ना लोक आणि अनुभवही ना आणि पवित्रत्व काम काले म्हणणं गुत्तू ना देवाने कित्याक दिलो आमकां देवाचो पवित्रत्व देवाच्या सत्यांत आमी सोलाचे म्हणून हांगा देवाचे तर म्हणटा सत्याचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना कित्याक संसार ताका पळयना पळोवंक जायना ताका परते म्हणटा ताका वळखूंक पळोवंक जायना ताका वळखूंक जायना ताका समजना निकोदेमाक तिसऱ्या अध्यायान जिवांच्या येवन राती येवन जेजूक मेळटा तो जेजू कडेन सांगता हांवें सस्ताचें जिवीत जोडी जाल्यार कितें करीचे विचारता येदोडलो शिपकी इस्रायल देवाचे तर शिकोवचो पयत पुचा वाचलो म्हणटा हांवें सस्ताचें जिवीत जाल्यार कितें करीचे म्हणटा जेजू कडेन म्हळ्यार ताकाच गुत्तू ना हांव सस्ताचें जिवीत मेळटा की म्हाका ना म्हणलें कन्फर्म ना आज सबार लोक आमी सस्ताच्या जिविताक वता म्हणटात पयत पुस्तक काले म्हणटा गा ते आमी समजून काडूंक आसा त्या निकोदेमा म्हणटा तुका सत सतत हांव सांगता तूं परत्यान जल्मले शिवाय सर्गरा तुका पळोवंक जावचें ना वचन सोडू पळोवंक जावचें ना बोर्न अगेन सबार सवालां क्वेश्चनां ती जातात क्वेश्चन ते जावचें सबार संवसारी आलोचना तो ताका समजना ताका आलें म्हणचें म्हणून कशें म्हण समजना जेजू परत्यान म्हणटा सत सत सव तुका सांगता तुवें आत्म्यांत आनी उदकांत जल्मना जाल्यार तुका सर्गाच्या भितर वचोंक जावचें ना हे सत जावन आसा त्या बसत आमकां देवाच्या पवित्र आत्मा दिलो सत समजून काडूंक आज सबार लोक पवित्र पुस्तक वाचते आसता ना सांगना पवित्र जायतो लोक वाचता आता लेकिन तांकां समजना कित्याक पवित्र आत्म्याचो अनुभव ना पवित्र आत्म्याची मदत मागनात त्या बसत मगाच्या भावानी भयणी तांकां समजना मुखार काले म्हणटा पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमी तुमचे सांगता आनी तुमचे ती तो रावता म्हणटात केदां देवाचे उतार आमी पाळटा त्या दाळा तो पवित्र आमचेर दिलो आमचे सांगता रावता म्हूण देवाचे उतार सांगता तो आमचे ती वस्ती करता म्हूण सांगता तो आमचे ती वस्ती करता 16 अध्याय 16 16 16 अध्याय जुवांचो उतार 16 अध्यायांत उतार 13 म्हणल्यार काडा तुमकां अध्यायांत 13 स्वताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सत्याक व्हरून पावयतलो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमचेर देविल्ल्या वेळार संपूर्ण सत्याक व्हरून पावयतलो मगाच्या भावानी भयणी आज हांव हांगा रावन देवाचे उतार दिजे जाल्यार हांवें एक तुमचे बरयतालो मनीस ऑर्डिनरी मनीस एक धर्मांत जियेल्लो धर्मान जियेत येतालो लेकिन आज तुमच्या मुखार रावन एक उतार दिजे जाल्यार हांव योग्य न्ही बट देवान म्हाका योग्य केलां तो पवित्र आत्मान तूं म्हाका सोलेत येता म्हाका कसो ते सत कळीस जालें गी ते तुमकां कळीस जायचे म्हणून ती देवा बापाची खुशी जावन आसा त्या बसत हांगा देवाचे उतार काले म्हणटा तुमकां तो संपूर्ण सत्याक व्हरून पावयतलो तो आपणा सक्ती कांयच उलोवचना
आपले ऐकल्यांत तो उलयता. ह्या शिवाय फुडें घडचे आसात तो सांगती तुमकां तो कोळीत करतलो, कोळयतलो. फुडें कितें घडोवंक आसा पवित्रात्म्यान कळोवचें, पवित्रात्म्यान तुमकां कोळीत करतलो म्हूण सांगता देवाचें उतर. अनेक उतार आमी आधार जावन ताका आमी काडया. 12 जोसो 12 काडा तुमी. 12 40 आनी 8 वळतोन आमी वाचया ते ध्यान करूया ते उतार. उतरांत जीव आसा. तुम्ही आयकतना भितर देव कार्यां करता. भितर 2 तरेची तलवार जावन आसा ते भितर कालें करता. तलवारीचें काम कालें, सुरयेचें काम डॉक्टराचे हातांत जाल्यार ऑपरेशन करता. तशें ते देवाचे उतर 2 तरेचे तलवारी बरी, ती इलेनी दोनी सायड ऑपरेशन करता. हांगा म्हणटा म्हाका इन्कार करन म्हजें उतार मानून घेनातली. बारीक गंभीर उतार हें. म्हाका इन्कार करन म्हजें उतार मानून घेनातली नीत करतलो एकलो आसा म्हणटा. एकलो नीत करतलो आसा. हांव उलयल्लें उतरत निमाण दिसा ताची नीत करतलें. हांव उलयल्लें उतार. हांव कितें तुमकां शिकयलें की हांव कितें उलयलां गे बाहिरंग जावन जेजू म्हणटा निमाण दिसा तें उतरत तुमकां सर्ती करतलें म्हण सांगता. परत तें उतार म्हणटा ती 40 आनी 9 म्हणटा 12 कित्याक म्हजे सांगती हांव कांयच उलयना म्हणटा. म्हज्या बळांत व शक्तेंत हांव उलयना. म्हजे सांगती हांव उलयना. हांव कितें सांगता काय तें कितें उलयता तें म्हाका धाडलेल्या बापानंत म्हाका फरमायला म्हणटा. हांव कितें उलयता तें म्हजे शक्तींत हांव उलयना. म्हज्या बापान म्हाका धाडलां. बापान म्हाका फरमान दिल्या तूं उलय म्हण. तूं उलय, तूं सांग. न्याय तीर्प करचो अधिकार कोणाक आसा? जेजूक आसा. आमी कालें करचें जाता. आमी जेजू पटलाव करचें. जेजू कसो जियेलो ह्या संवसारार, जेजून कशें उतार पाडलें तशें आमी उतार पाळचे जाल्यार काल जायचे मोगाचें न्हू. देवाचो पवित्र आत्मा जायचे. देवाचो पवित्र आत्मा नातर आमकां उतार पाळोवंक जायना. आमी चिंतूंक पुरो. आमी समाज आमकां कांय समस्या नात. हांव एका धर्मांत जियेत येता. धर्मांतल्या आवप्याक हांव जल्मलां. हांव जियेत येता. तें सोडून हांव देवाकी पळयना, उजव्याकी पळयना म्हणून आमी चिंता. लेकीन सत दुसरें आसा आनी तो तृत्व दुसरें आसा पवित्र पुस्तकांत. ताका जेजू म्हणटा सत तुमी सदा सत मेळटलें, सत तुमकां सुटका दितलें. उक्तापणाचे ग्रंथ आमी काडया. उक्तापणाचे ग्रंथ 3 अध्याय आमी काडया. उक्तापणाचे ग्रंथ 3 17 आमी वाचया. 17 थंय येशे म्हणटा, देव येशे उलयता तसा. आतां आमी चिंतूंक पुरो. हांव बेसांव पडलो मनीस. म्हाका कांयच उणेना. म्हजे कडेन बिजनेस आसा, बरो जॉब आसा, एक स्टँडर्ड जिवीत आसा म्हजे कडेन म्हणून आमी चिंतूंक पुरो. आनी चिंतूंक हांव क्रिस्तांव जावन आसा म्हणून आमी चिंतूंक पुरो. हांगा कितें उतार म्हणटा, हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं धराळ आसा. काय म्हणटा, हांव ग्रेस्त जावन आसा, म्हजे कडेन धराळ आसा. म्हाका कितेंच उणें ना. आज मनशाची समजणी इतलीत
हांव ग्रेस्त म्हजे कडेन दाराळ आसा, म्हाका कितेंय उणेना, म्हाका देवान आशिर्वाद केला. म्हाकाच्या भावा आनी भयणी, आमी ओल्ड टेस्टमेंट पळयल्यार अब्राम पळयल्यार अब्राम आशिर्वाद, एक आशिर्वाद पडलो मनीस जावन आसा. इसाक आशिर्वाद, याकोबी आशिर्वाद जावन गेल्लो तो जावन आसा. आमी पळयता याकोबाच्या जिवितांत ताचेर जायतले बोकरे, घोडे, गाडवां, जायतले साकोर न्हू, जायतले भांगार हर एक ताचे कडेन आलें, खंयचें ताका उणें नासलें. तो लामानाच्या घरांतून येता, ताच्या बायल भुरग्यांक काडून फाटी येतना तो मागणें करया म्हणून सपरेट वतना देवाचें विजिटेशन ताका जाता. विजिटेशन जाल्ल्या उपरांत ती देवाचे उतर दोगी जाण झगडले म्हणून सांगता. ती झगडटेत ताका ताच्या पांयाक पेंगटाक एक मार दिलो आनी सकाळीं जाल्यार हांव वता म्हणलो. याकोबान ताका घट्ट धरलें आनी म्हणलो, खंय वताय, म्हाका आशिर्वाद कर म्हणलो. म्हाका आशिर्वाद करना खंय वताय म्हणटाय, खंय वताय तूं म्हणटा. याकोब इतलें पुरो आसा, परते आशिर्वाद खंयचे मागता तो, कोणे आशिर्वाद जाय ताका. कित्याक ताच्या याकोबाच्या जिवितांत म्हळ्यार जाकोबाच्या जिवितांत तो हर एक घडयेर ताणें फटीत मारले. बापा आडे फटी मारले, बाबा आडे फटी मारले. तशें तो तसो गांव सोडून पयस गेलो. जायतल्या ताका आस्त बुदीक मेळ्ळें. येतना त्या दीस देव विचारता, तुजें नांव कितें. त्या दीस देवा कडेन तो सतत उलयता, म्हजें नांव जाकोब जावन आसा. जाकोब म्हळ्यार फडकिरो म्हणून अर्थ. तो म्हणलो, आज जावन तूं जाकोब न्ही, तूं इस्रायल जावन आसाय. इस्रायल म्हणून ताणें ताका नांव दिलें, नांव बदलिलें. कित्याक जाकोब आशिर्वाद म्हाका कर म्हणलो. ताचे कडेन आस्त बदीक नासलें काय, मस्त आसलें. कित्याक म्हळ्यार तो सोम्यांत येनातलो, आसतालें, बदीकालें, हर एक आलें, सोम्यांत येनातलो. तो पश्चाताप नासलें ताचे कडेन, पश्चातापाचें जिवीत नासलें ताचे कडेन. त्या दीस तो पश्चाताप जालो. त्या दीस ताच्या पेंगटाक मार जाल्लो. जिणी बोर देवाची उतर म्हणटा, हिब्रोगराचे पोत्रांक वाचत्यार कळटा ती जिणी बोर तो बागसून बेत काडून चलतालो. म्हज्या भावांनी भयणी, देवाचे आशिर्वाद म्हळ्यार आमी सूख समजून घेवन आसा. हे सगळें आमकां संवसारांत दिलां, एक सौलभ्य ताणें दिलें आमकां जिवोंक. लेकीन ते आशिर्वाद न्ही देवाचे, एक पार्ट जावन आसा तो. हांगा देवाचे तर आमी वाचलें काले म्हणटे, हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा, म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं म्हणटाय म्हण देव सांगता, पूण तूं निजायकी कितलो किरकोळ, कनिश्ट आनी बिकेपास्त, कुर्डो आनी विंगणो म्हणटा देव. वयर म्हणटा तो जायतलें आसा ताचे कडेन, ग्रेस्त मनीस. लेकीन देव काले म्हणटा ताका, देव देवान उलयचें उतर पळया. पूण तूं निजाकी किरकोळ, कनिश्ट आनी भिकेपरास, कुर्डो आनी विंगणो. हें तूं नेणायगी म्हणटा, तूं नेणायगी म्हणटा. देवान सांगचें पळय आमकां. आमी चिंता आमकां जायतलें आसा म्हण चिंता, लेकीन देवाचे दिश्टीर आमी कशें आतां, समयाचे दिश्टीर आमी कशें आसा. समयाचे उतार आमी पळटांगी, ताचे उतर आमी जियेतांगी. तो काल आसा सोमी आमी पाताक रडून जिणी बदलाची म्हणून देव आशेत येता. आमी पाताक रडून जिणी बदलाची म्हणून देव आशेत येता. आमी 20 वर्सां ती मुखार ती म्हणटा तो, पळय दारार बोडोन आसा, हांव दारार बोडे तेत आसा.
बोडोन आसा, हांव दारार बोडोन आसा, हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता तांच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताच्या सवें जेवतलो, तो म्हजे सवें जेवतलो. घर म्हळ्यार कालें. मोगाच्या भावांनी बणे आमी समजून काडूंक, घर म्हळ्यार तुम्ही स्वता जावन आसात, आमी स्वता जावन, हें घर जावन आसा, देवाचें मंदिर जावन आसा. इंग्लिशान म्हणटात चर्च म्हणटात. देव आमचे भितर येवंक रावंक आशेता. आमचे भितर रावचे जाल्यार कशें जायचे? आमी पश्चाताप पावचे, हांव पातकी म्हण वळखचे, देवाक आमी स्थान दिजे भितर. तो बडयता, दिसान दीत बडयता, हांव तुजे भितर येता म्हणटा. कित्याक तो होली जावन आसा, तो पवित्र जावन आसा. आमचे भितर जिये जाल्यार आमी ताका स्वागत करचे भितर, म्हजे भितर ये जिये म्हण. ताका तो म्हणटा, तो हांगा म्हणटा कालें, हांव उबो आसा, जो कोण म्हाका म्हजो ताळो आयकून, म्हजो ताळो समेची उतार आयकून दार उक्तें करता, म्हळ्यार काळजाचें दार उक्तें करता, ताच्या भितर हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो, तो म्हजे सवें जेवतलो म्हणटा. आज देव काल शेता मोगाचे न्हू, म्हजे भितर तुजे भितर रावंक शेता. आज आमचे कडेन पश्चाताप काळी जागे, आमचे कडेन रिपेंडन्स जागे, रिपेंड जाल्यांक आमी एक रिपेंड जाल्लो व्यक्ती जाल्यार ह्या संवसाराच्या गमात गायन तो आसना, ह्या संवसाराचो मान मेळचे म्हण तो आशेना. तो ह्या संवसाराचे फेस्त परब पिवण्यान तो मग्न जायना. तो कित्याक देव होली जावन आसा, देव पवित्र जावन आसा. तो पवित्र देव तुजे भितर म्हजे भितर रावंक आशेता. हे स्वताचो गुट जावन आसा. ताका जेजू म्हणटा, सत तुमी सदा सत तुमकां मेळटलें, सत तुमकां सुटका दितालें म्हणून. हें सत जावन आसा मोगाचें न्हू. ताणें भितर रावंक आसोवचें, खंयच्या एका जाग्यार पर्टिक्युलर तो जाग्यार रावना. तो इम्मानुएल देव जावन आसा. हरी एक घडयेर, हरी एक जाग्यार तो आसा. आमचे सांगत आसा, तुमचे सांगत आसा तो. आमी तो देव ती आसा, देव हांगा आसा म्हण जावची गरज ना. तो तुज्या सांगतात आसा. खंडीत मोगाच्या भावांनी भयणी तुमकां अर्थ जाले म्हण हांव समजता. खंडीत ह्या उतरांत देव तुमकां आशिर्वाद करून. आमेन. सोम्या तुज्या पाया दाळा म्हाका तो समर्पिता. कूड प्राणानी आत्म्या सवे सगळंच म्हजे तुका दिता. सोम्या तुज्या पाया दाळा म्हाका तो समर्पिता. कूड प्राणानी आत्म्या सवे सगळंच म्हजे तुका दिता. हालेलुया महिमा स्तुती तुका रक्षका. हालेलुया गायला सत्याच्या सस्ता तुका. हालेलुया महिमा. देवाक आमी आराधना करूया. स्तुती तुका रक्षका. हालेलुया गायतल्या सत्याच्या सस्ता तुका. सस्नाच्या सस्नाक तुका जावन स्तुती आराधना मान महिमा तुका. बापा तुका अर्घ दिता. तुजें जिवें उतार आमी आयकलें. देवाचे पवित्र आत्म्यान सहाय करूं. कोणे कोणे आयकलां गी तांकां तुजी सहायता जे. म्हाकाय तुजी मदत जाय जे समया. तुजी मदत जातना म्हाका जिवंक जायना. तुजी मदत जातना तुज्या लोकांक जिवंक जायना. हें सत तांकां कळीत कर म्हण तरी प्रार्थना मागता.
तुवें आपडल्या खातीर तांकां अर्घ दिता सम्या. तांच्या काळजांत तूं उलयल्या खातीर अर्घ दिता. तांच्या काळजांत तूं वस्ती कर मागता. सतकळी जावन तांकां सत्याक व्हरून पावे म्हण तुले की प्रार्थना मागता. तूं म्हणटाय हांव खंय धांवन आयिल्लो आनी खंय वता म्हाका सश्ट गुत्ता म्हणटाय. तुजें उतार म्हणटा आज हो ताळो आयकल्लो आनी आमी खंय धांवन आयिल्ले आमकां समजून काडूंक आसा आनी आमी खंय वता गे म्हणलें तें आमकां समजूंक आसा. ही कूड सोडच्या पयलें तूं सहाय करो हरये केलें की सल्वेशन दी म्हण मागता. तुजें उतार पाळूंक सहाय कर म्हण केलें की प्रार्थना मागता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जिवच्या नवे आमेन. आमचे तकले बक्षिया आशिर्वाद काणगे. देव बाप आमचो मोग करता. देव पूत आमचेर काकूळ दाखयत आसा. देव पवित्र आत्माक सहाय करता आसा. देव बाप देव पूत देव पवित्र आत्मा आतां आनी सदां ख्रिस्त प्रत्यक्ष जातना तुमचो हर एकलोचो आत्मा प्राण आनी कूड खतनातना जिवंक पवित्र आत्म्याक सहाय करूं आमेन.